सो हॅलो गायज, आयज आमगेलो डे 3 आनी आयज आमी फेदरस्टोन स्कुलान येयलो हाय सावथ हॉल. आयज आमकां 2 शो हाय, 2 o'clock आनी 6 o'clock. आनी आम घरा कसो ब्रेकफास्ट करून न्हेसोन बी आमचे हाफ मेकअप करून येयला आनी it's in Featherstone school. So आमी आयज तियात्र स्टार्ट जातलो. चत्राय बाब फ्रांसीस गोवन बिल्डर आनी ल्हान चेडूं भुमिका करता ताका चुडोची भेट दिल्या. देव बरें करूं. हॅलो, आयज आमी फेल्तम आहाय. हय, फेल्तम आहाय. आमी सकाळ एक सावथ हॉल शो केला हेंचो फेल्तम हाटल्यान. This is the green room. सकाळ आमी सावथ हॉल एक शो केला 10 AM. फेल्तम शो ते आमी हिंगा भरपूर लोक जालो आहा, लायक पॅक जालो आहा. ते आमी स्पेशल आनी कोदेल हाडून गायलाय लोकांक लागून, कित्याक बसो प्लेस आसना आनी इतली टायट हॉल जाला तरी थिंग 300 कित कॅपेसिटी आहा, बट तरी पासून थिंग आनी लोक जाय हॉल आख्खें भरला. Thank you very much for coming. आमगे तियात्र एश करून हावसफूल केलो म्हूण we are grateful. चोय प्रिया आनी प्रेस्टन रावताय हिंगा. आतां 9 वर जालीं, चोय रावताय. आमी आतां सावथ हॉल येयलाय फेतम शो जायन आनी प्रिया आनी फेलतम म्हणलां प्रिया आनी प्रेस्टन आमकां व्हरपा येयलाय आनी ती आमकां तेंगे घराक वताय. सो आयज आमी तेंगे घराक वयताय कित्याक आमकां हाल हॉलिडे. सो आमी प्रिया थिंग पावली. आमी सुटकेस घेत आतां आमी प्रेस्टनागे घराक वचोय. आमी एअरपोर्ट बावलिंग आयलाय ना व्हेरी क्लोज. हांव आनी कुकुटी कुकुटी जास्त जाला, ऑलमोस्ट वचपा जाला. आतां प्रिया घालपा वयता बॉल एक एक गटरां घायल तेणें आनी दोनी उडयले. प्रेस्टन प्रेस्टन आनी कुकुटी मध्ये फायट. कुकुटी काय हायस्ट आहा प्रेस्टना बरे. हांव I हात जाले, हात कुकुटगे, हात कुकुटगे वाडटले. हात कितें जालें सुटले, हात कुकुटगे वाडपा जाय. बाहेर बाहेर त्या बाहेर बाहेर. प्रेस्टन फर्स्ट, कुकुटी सेकंड. फर्स्ट मरे कॉमेंट्स, कुकुटी सेकंड. आम दोगांयनी तांकां चान्स दिला बॉंग म्हूण खेळपा येयलाय. राव ए आ रेडी आसो ना. We are done. So हें क्लोज जालें एअरपोर्ट बॉल, ताका लागून आमी वयताय. आतां आमी घरा पावली. प्रिया आनी प्रेस्टन आल्या. FC Goa London आहा आनी FC Goa घरा आहाय. हें क्रिसमसा डेकोरेशन न्हू आं, तेंगे घरा डेकोरेशन. बट आयज आमी न्हिदतलीं आनी प्रिया ती भायर न्हिदतली. चल बाय, काल मेळया. सो आतां आमी प्रिया थिंगसर भायर सरली आनी आतां आमी आमगे कजना थिंग वयताय. आनी प्रियान आमगे हेअरस्टायल बी केल्या. चोय कर्ल्स घायल्या म्हाका, बरें कर्ल्स केल्या आनी बरें करून म्हाका न्हेसोवन धाडा. मागीर वत लागता न्हू तेका लागून लायता. दोळ्या घालून जायना कुड्ड्या तकले दोळ गेल्या. बरें बरें केस केलाय तेणे आनी थिंग ओकले घात तूं. Okay. लोकांक दाखोवपा नाका. तेणे तूं मेहनतीन केस केलाय तुगे, तूं टायम काड. जालें पेरे पेरे कजना थिंग पावलाय. हें हाटल्या टेन तेंगेलें. सो आमी तेंगे धाकटे बाबा चोवपा येयलाय. आमी हेच सोयत भायर सरली. तेंगे बाबा कितू क्यूट दिसता न्हू रे कुकुटी. शूटिंग काडून ना न्हू. ना, म्हाका ते काडपा नाका कित्याक तेंगे बाब धाकटो आहा न्हू, सो म्हाका ते व्हिडिओ घालपा नाका. हें नॅशनल थिएटर हिंगा बोऱ्यांतू बोऱ्यो प्लेस जाताय आनी म्हाका खबर आसपा आसना आमी हिंग वयतो म्हूण, but I was so happy he place चोयन. बट आमी भितर वचोना कित्याक आमकां एक्स्ट्रा टायम आसना कितें प्लेस चोवपाक, बट नेक्स्ट टायम हांव गेलें जाल्यार हांव शुअर नॅशनल थिएटर चोवपाक वयतलें. आमी आतां लंडन I पावली. That is Big Ben. So how was Big Ben? Tu last time चोयला बिग बेन? लास्ट टायम ते येयले तेन्ना बिग बेन चोयलो, फकत लंडन ब्रिज चोयली न्हू. सो आयज आमी बिग बेन चोयलें आनी लंडन I चोयलो, पूण लंडन I भितर वचपाक भरपूर व्हडली क्यू आहली. सो आतां आमी टावर ब्रिज वयताय, लंडन ब्रिज न्हू. लंडन ब्रिज is बिस्तेली ब्रिज, आमगे केप ब्रिज आहा ती, व्हडलो पूल आहा तो आमगे केपें, तेसो ब्रिज न्हय. एंड टावर ब्रिज is ती London bridge is falling down, falling down ती ब्रिज. सो आमी आतां थिंग वयताय. This place I will remember forever. See who I met here. What's up guys? क्या हाल चाल है? I just met her. सारे गोवा से हो? हाँ, सारे. But you both stay here? You're visiting? Yeah. Super. Pleasure meeting you. All right. आमी अपरशक्ती खुराना मेळ्ळी आनी तेका मेळपा म्हळ्या पासून एक्चुली म्हाका आनी कुकडी वॉशरुमा वचपा जाय आनी आमी मुडोस वॉशरुमा वचपा चोयतालीं, बट हिंग खूंय वॉशरूम नाय. सो प्रिया म्हणपाक लागली आमी स्टारबक्सां या, कित्याक थिंग खाया मागीर वॉशरुमूय यूज करया म्हूण. स्टारबक्सां गेलीं जाल्यार चोयलें जाल्यार थिंगा लायन आहा वॉशरुमा. सो आमी लायनी रावलीं, ओह बेजार जायन जायन, आनी फाटल्या देरांतल्यान सो तो येयलो आनी हांव इतलें हॅपी ताका चोवपाक. हाय. सो तो थिंग येयलो आहलोलो आनी तो वॉशरूम यूज करपाक सोदतालो. सो आमी लायनी आहली आनी हांव चोयन सारकें क्रेजी जालें, कित्याक ताका सदां हेजेरूच चोयला, बट इन रियलूय तो सेम दिसता आनी बरो दिसता. आनी आमकां तेणें भरपूर उलयलें. त्या भायर आमगे तियात्राची खबर सांगिल्ली ताका हांवें, लायक आमी कित्याक येयलें तो विचारपा लागलो. तो हिंग शुटिंगा येयलो खंय, थोडे हाल म्हळ्यार वयता थंय तो, सो तो विचारपा लागलो. मागीर तो लायक हांवें आमगे ऑडियन्स दाखयलें ताका, आमगे ऑडियन्स कितू जाता तो तियात्रा, एंड he was like कितें इतू ऑडियन्स येता. I am लायक या, आनी कितें बरें आसा. सो ताका चोवपा जाय आसलेलो, but he is going tomorrow. आनी आपूण गोवा येता वयता थंय, हांवें म्हणटा येता दोन एक पाट चोयन वच. आनी आमी भरपूर उलयलीं. I am so happy today, that made my day. And I at the London bridge. Oh my God. जालें प्रिया इतल्यांची? जाय तुका हीच लंडन ब्रिज. ये लंदन ब्रिज ना, ये टावर ब्रिज है अकाउंट का. ओ आनी पेंट कित्याक मारना ताका? डोनेशन डोनेशन राहता तुका लागून. It's a tower bridge. हिंगा आमी सॅनफर्डा मीस कोतालीं. सॅनफर्डा गेली ही सारकी ड्रीम डेस्टिनेशन, हिंग ते ब्रिज चोवपा जाय, बट he couldn't कम. तेगली बी ड्रीम बेगीन पुरी जाल्यार पुरो म्हूण हांव मागोता आनी होपफुली दोगांयनी बाराबोर नेक्स्ट टायम केन्ना येवपा मेळ्ळ्यार पुरो. आमी फिन्सबरी येयलाय. फिन्सबरी हे लंडनच्या गोंयकारां मदें फेमस आहा, कित्याक हिंगा बोर बोर गावन्स मेळटाय, व्हडले व्हडले गावन्स लायक 21st बर्थडेया घालपा बीन गावन्स हिंग मेळटाय. म्हाका पयलीं फिन्सबरी म्हळ्यार एक मॉल दिसलें, पूण तें मॉल न्हू, खंय ती अशें करून स्ट्रीट्स स्ट्रीटाचे अशें करून ते गावन मेळत आसता. तुमकां दाखयता. आता आमी वेस्ट फिल्ड येयलाय. प्रायमाकाय गेल्ली आनी सगल्याक गेली. म्हाका लायक जालो ना कांय, सो हांवें म्हाका चड कांय घेयलो ना. तितू बरें ना एश म्हाका लायक जाता तसो एश कांय मेळना बरेंशें. सो आतां आमी कितें खावपा वयताय. थोडें कितें घेयलां मामा कुकुटी सॅनफर्डा पासून म्हाका कांय घेवपा मेळना. प्रायमाका चेड्यांगे एश करून कांय आसना बरेंशें. म्हाका लायक जालो ना तेका आनी खंयच लायक जातलें. तेका लागून म्हाकाय कांय घेयल ना, तेकाय कांय घेयल ना. कुकुटी कुकुटीन आपणाक कितें घेयलें अशें म्हाका ड्रेस बीन तसो कांय ना. केकू कितें घेयला हे कितें आनी कुकुटी आनी पाप की मामा आनी पापा कितें घेयला पूण बरें कांय आसना. Not happy. चल मागीर दाखयता. आमी सद्या आतां नॅन्डोजा वयताय कितें खावपाक. सो मागीर कर्ल्स चोय आजू पासून हाय केलो ते चोय सकाळ केलो ते आजू पासून हाय. हिंगा वेदर एकदम बरो आहा, सो तेका लागून ते केंस पिड्या जायना. आनी आतां आनी क्रेडीट प्रिया ऑब्वियसली कित्याक तेणें केलाय तें. आमी आतां 20 मिनटां गो काय 30 मिनटां रावले गो आमी प्रिया. 20 मिनट्स लायनी रावन भितर येयले आनी आमकां चेर मेळ्ळा. तेंगे हिंगा एशें कोन्न हें आहा वय 7 मिनटां एक एक न्यू कस्टमर घेताय वय एवरी 7 मिनट्स. ना म्हणजे प्रियान केलें आनी वेदरान तें सांबाळ्ळाय म्हणजे केंस. ओ स्प्रे मारल्या बट स्प्रे ती हार्ड स्प्रे ना बट सॉफ्ट. ओके बोरे स्प्रे मारल्या आयकॉनिकान तें कर्ल केलाय. ओके what ever but बरें जालें. क्रेडीट प्रिया वयता. आतां तुमकां लंडनकारांक कोणाकूय केंस करपा जाय, हेअरस्टायल करपा जाय, मेकअप करपा जाय ना please call Priya on 911. Okay. So drink go. तुमकां ड्रिंक गो. हय कुकुटी आनी unlimited drinks all set. हे सारके टॉप फ्लोरार तेंगे parking like the fourth floor. Fourth फ्लोराचे parking. आमगे गोंया अंडरग्रावंड पार्किंग आसा थंय फोर्थ फ्लोराचे पार्किंग. बेस्ट नायस. आतां थिंग पावस चडटा उडो येत न्ही, बरें वत आहलें, बरी सावडी आहली, बरें क्लावडी डी आहलो ना. आतां पावस येता. हिंगा रातीची 9 जालें. This is 9 o'clock in London. Only in summers. आं विंटर्सा डिफरंट आसता. सो आमगे 9 म्हळ्यार काडूंक जाय आनी लोक तेर्स करून न्हिदों वयताय. आनी 9 आजून उजवाड आसा, कितू उजवाड आसा. आमकां हेचोय नॉर्मल कार्दोजान नॉन अल्कोहोलीक शॅम्पेन हाडिल्या. भितर दाखय गो non alcoholic flavour apple cider apple peach flavour non alcoholic and gluten free, no sugar. No sugar. गोड डर का जातली तू बरे भाशेन ओपन कर म्हणले. चल सगळ्यांक ग्लास हाडे. चर्स. सो काल आमगेलो दीस एकदम बरो गेलो कित्याक काल आमी लंडन ब्रिज चोवपाक गेली, लंडन I चोयलो, बीग बॅन चोयलो आनी मागीर आमकां अप्पर शक्ती कुराना मेळ्ळो आनी आमी वेस्ट फिल्डाक गेलीं, फिन्सबरी गेलीं. सो हे सगळे प्लेसीस गेलीं. अपर शक्ती कुराना आमी व्हिडियोचे इल्लोसो घेयला लायक ते व्हिडियोचे येवपाक कोन्नाय, सो थोडो पार्ट केला बट तेकोडे आमी जायतीं उलयलीं लायक सगलीं आमी सगलीं वॉशरुमा वचपासून हांव वचोन कुकुटी वचोन प्रिया वचोन प्रश्न वचोन आमी चारूय जाण वॉशरुमा वचपासून तो रावल्लो आनी मागीर तो वॉशरुमा वचपासून म्हणजे लायक आमी सगलीं बरी वगत उलयलीं. एक कन्वर्सेशन एक बरें जालें आनी very nice person, kind hearted person तो. बरे भाशेन आमकां उलयलो लायक तितून सामकें व्हडपण अशें घेयनासतना व्हेरी हंबल मनीस. आमी तियात्रा वयल्यान न्हू डिस्कस केलें तेणें. हितू लायक ऑडियन्साच न्हू सामको क्रेजी जालो तो. आमी ऑडियन्स लायक नो लायक हितू ऑडियन्स आहा आनी गोंया अशें करून आमी गोवा कितले फावटी वयताय, बट आपणाक केन्ना खबर आसना हितू सारकें थिएटर, म्हणजे तियात्र आहा कोंकणी लँग्वेजीन आनी थिएटर आहा चलता अशें करून. बट तेज बराबर तो कोण आसलेलो न्हू, तो एनएसडींतू आसलेलो, so he knew about it. आनी बरे भाशेन उलयलो तो आम कडेन. It was nice meeting him. I was like surprise. म्हाका रडो येयलें कित्याक I never saw anyone like Bollywood कोणूय एक्टर हांवें म्हगे लायफान चोयलें ना एजू पासून. So it was a big moment for me, like हांव कोणा स्क्रिनीचेर चोयता तो म्हाका हितू बोगले सयत चोवपा मेळ्ळो आनी हितू कायंडली म्हाका उलयलो म्हूण it was a big moment for me. की तेका लागून म्हाका सामकी रडो येयलें, like I was like chosen person. People who know him know he is a really good actor. सामको तेगे मुवीज पासून तो very nice movies he selects आनी तेका सायड रोल दिल्या पासून पासून तो कितुलो बरो कोता एक्टींग. धोका मुवी केलो आहा तेणें एक, धोका मुवी सामकी बेस्ट एक्टींग केलो आहा तेणें, इतुलें बेस्ट. म्हाका धोका मुवी तेगे सारकी लायक जाल्ली. सपोज तुमकां कोणें चोयलें ना जाल्यार ती नेटफ्लिक्सार आहा. It was nice meeting him. ताका जायत उलयलां. आतां थोडी म्हणटली हांव बोस्ट कोत म्हूण, but it was a big moment for me इंगेन तेका मेळपाक. एक बरी खबर सांगिल्लें, लायक आयुष्मान खुराना तेगे भाव न्हू, सो आयुष्मान खुराना जाय हांव सगल्यो मुवीज चोयतालें, लायक स्टार्टींग सोद तेगे सगल्यो मुवीज चोयल्यार तो म्हाका मुवी सिलेक्ट कोताय त्यो लायक जाताय. सो हांवें ताका सांगिल्लें तुगे भावागे म्हूण म्हाका लायक जाता तेगे सगल्यो मुवीज आनी हांव सगल्यो चोयता. आनी म्हाका म्हूण सांगिल्लें तेगे एक दिसा म्हाका भावाचें तेगे क्रश येयलो, अशें करून क्रश सारको हांव सा क्रेजी जाता तेजेर. मागीर थोडे तेंपान चल जाल्यार एक दिसा युट्यूबाचेर व्हिडियो येयलो आहा, तो तो आनी कोण आनी एकटे चेडूं आसा अशें, आनी व्हिडियो चोवपाक गेलो जाल्यार ती तेगे बायल. म्हाका कितलें हर्ट जालें, लायक ती काजारी म्हूण तो म्हाका चलता आंकवार म्हूण. तो मागीर तेदोस येता तेजे अशें करून रागार एश जालें. मागीर तो तो म्हाका सांगता, ओके मैं अपने भैया को बोलूंगा हुंय तूने आलिका को धोखा क्यों दिया काय म्हणटा. आलिका म्हळ्यार मुगे नांव गेलें तेणें, कुकडां सुटल्या पुरो मुगे नांव. आमी स्विंडन वचपाची 12 o'clock, मागीर आमकां शो आहा 5 o'clock. Swindon चड घार येतली, रेस्ट करतली आनी फाल्यां चोयतली कितें तें. सो आयल सी मुखार व्हिडियो कितें करपाक मेळटा जाल्यार करतलें आनी तुमकां दाखयतलें.